परवा दीस न्यू मुगेल्या गोंयच्या कोंकण्या हिंदू क्रिस्तांव मुस्लीम हो मुगेलो व्हिडिओ गोवा पुलिसां आनी गोंयची सीएमां वालोर गोवा पुलिसां तेणी कितकोन दवरले ते म्हाका खबर ना म्हळ्यार तेणी पयलीं 5 दवरले आनी मागीर 2 जाणां दवरले सगळे म्हूण 7 जाण अरेस्ट केले कोण थिंगा लागीं आसले ते पासून म्हणटाले 6 जाण आसले म्हूण गोवा पुलिसांनी सद्या 7 जाणां दवरले हें एक बरें काम केलें तेणी आनी सीएमाकूय वालोर तेगे खात्यान हें काम केलें अरेस्ट केलें आनी हेजी आतां कारवाय सारकी जायची आतां हितून कितें जालो आहा कोण म्हणटाय बेगीन आम कोडो जाय बेगीन आम कोडो जाय ते पोसऱ्यार गेले आनी ते 5 किल पियाव आनी 2 किल बटाटे आनी 5 किल तांदूळ घाल म्हणल्यार तो पोसरकार गांव रोकडे दितलो हें काम न्ही तेका जाय ती कायदे आहाय ते कोर्टां वचपा जाय मागीर तेंका रिमांड मारतले मागीर तेंका मार पडटलो तेजें इन्व्हेस्टिगेशन जातलें मागीर ते कोण मारलो ते सांगतले टायम आहा न्ही आतां हेजे रूट कॉज कित्याक लागून ह्यो गोंयांत जाताय मर्डर जाताय क्रायम्स कित्याक लागून जाताय हेज कोण उलयना एक्टिविस्ट फकत हें तें वयर काडटाय हें पयलें एक्टिविस्टांनी काम करूं जाय गोंयच्या खंयचें गोंयकारांक काम ना ते कितें कोतले आनी हे 3 लाख पुर्तुगेज पासपोर्ट कोण आख्ख्या संवसारा शिंपडले म्हजे असो मनीस ते आसले जाल्यार आनी कितें जावपाचें तें चिंतपाची चड गरज आहा आतां हें कितें जालां रामा गेलें प्रॉब्लम तें कॉमन मनीस एश कोन जावं अशें पडना थोडे पॉलिटिशियन थोडे आमगेले पाद्री भाव भायर सरले आनी म्हणटाय एसटी समाजा मनीस एसटी जाती मनीस हें कोन्न नाकाय प्लीज कित्याक सांगो तुमकां तुमी तर तेश कोन म्हणूंक गेले हें बॅकफायर जातलें तशें जाल्यार रस्त्यार कोण येताय सपोर्ट करपाक तुमकां एसटी जाय पडटले कॉमन मनीस नाक येवपा नाय तुमचे बोले हें पयलीं चिंत्याय तुमी तुमगे मायलेज काडून भोंवताय आमगेल्या खंयच्या बायबलाचें बरयलें ना पाद्री भावा सांगता फादर मायकला सांगता तूं हेच काणी सांगनाका एसटी आनी तें म्हूण हांव आख्ख्या गोंयचे पोरजे सांगता हो सरकार जावं आनी हेज्या पयलीं आसलो तेय सरकारा सांगता तुमी एक व्हडली मिस्टेक केलो आहा गोंयांत एसटी समाजा जॉब्स एसटी समाजा एड्युकेशन हांव ना म्हणना ते गरीब मनीस अदर बॅकवर्ड क्लासीस ओबीसी तांकां तुमी एड्युकेशन दिवपा जाता म्हण जॉब्स मेरिट्स आसपा जाय तुमकां बाबा हो एका क्वॉलिफाय आहा हो हितू शिकलो आहा तो जॉब जाल्यार मिडल क्लासी मनशान कितें करपाचें तुम जर एश कोन्न दवरलें जाल्यार तेका लागून आमी पुर्तुगेज पासपोर्ट कोण हिंग पावले कित्याक गव्हर्मेंटाक जॉब दिवपा जाय न्हय मुंगले कितल्या एम्प्लॉयमेंट हितून गायलो हाय नांवां बोड्डा एक पासून म्हाका येवं ना ड्रायव्हराचें प्लंबराचीं हेचो हें तें आनी तुमी म्हणना काय गुंडागिरी हें कित्याक लागून जाता पयलें हे सरकारा सांगता आनी हेज्या पयलीं आसले तेंकांय सांगता तुमी वाडयलें तुमकोडें सारको जॉब दिवपा जायना वयल्यान तुमी मागीर म्हणटाय की हे कितें कोत्ताय हे भायर गेले तुमकां रायट ना म्हूण तूं वोटलेस म्हणटाय थोडे आमी वोटलेस आमकोडें ओसीआय आहा ओवरसीज इंडियन सिटीजन आमी तें काडूं जायना तुमच्यान आमगेलें आनी तुमगे वोट आसून केसो फायदो हे पार्टयें येयलोले ते पार्टयें वयताय तुमगेले बीजेपी येयलोले काँग्रेसां वयताय काँग्रेसां आसलोले बीजेपी वयताय हें पयलीं जाण जावपा जाय तुमी तुमको नेपाल्यांको वोटींग आहा तुमगे इंडिये नेपाली डेमोक्रेसी चलयताय इंडियेची चॅक कोराय हेज्या पयलीं हांवें गांव पावण म्हणून एक प्रोग्राम जातालो तेतून हांवें सांगलोलें आमगेल्या लोटल्यांतूय आसले नेपाली तांकां वोटींग कार्ड तांकां रेशन कार्ड सगळें आसलोलें हें चलत हें पयलीं करेक्शन जावपा जाय एक्टिविस्ट म्हणल्यार थिंग आसूं जाय हांव मारियानागे जायत चोयतां हेच्या तियात्रां मारियान थिंग व्हडली बोवाड मारता आमकां जास्टीस जाय म्हूण तुका जास्टीस जायी तुका जास्टीस जाल्यार जुंयार वच तूं कित्याक फामाद आहा तो बरो मरे तुका मारियाना सांगता तुमकां आतां 12 दिसाय गांधी जयंती 2 नंबर सॉरी कितें तूं मरी की केसो जास्टीस गांधी जयंती म्हणटाय ती ड्राय डे म्हणटाय तूं 2 नंबर जुंयार सॉरी किता सगल्यांक एकल्याक एक आहा म्हण म्हाका सगळीं काडपा नाका तुमकां सांगता एश कोन हें जालें म्हूण कास्टाचें वचना काय तुमी रिलिजियसूय केलें पॉलिटिकल केलें आनी आतां कास्टाचें वयताय तुमी एश कोन कास्ट तुमी घेवन वचत तुमी सांडटले हे मुगेली 2 उतरां आयकीन म्हूण सगळ्यांक तुमकां विवा गोवा विवा पुर्तुगाल